गुड मॉर्निंग एवरीवन. एवरी डे इज अ गुड डे. आज उदो सारकें दोयऱ्या तोंडा हा मुठो ऐसो गोबऱ्या पिल बी वयऱ्याताय. दिस इज अ गोबऱ्या पिल. हां चोय हांव नको तुम दिसती पडाय जाला जाप जाप करून धांवताय. तळे वयर शिवण पडले ते हांवें फ्रेश करून दवरल्या. ही जेली फिश. एवरी डे इज अ गुड डे. लुक द जेली फिश. आमगे फ्रेंड जाले ती उदकां असो वचोन आमकां तें जबो होज ना. थोडे हांवें सामान दवरलो हाय तेंकां हांव सोटा आनी सोटा आसतना एक म्हाक ऑक्टोबस मुट्टो मेळ्ळा. शिवण पडलो आनी आतां तो फ्रेश जाल. चोय फ्रेश जाला. आतां तेका उदकां सोटा नाजाल्यार तें कावळे खाताय आनी मोताय ते. चोय जालो फ्रेश. आतां तेका सोटा. चोय केसो आसता इथे. एवरी डे इज अ गुड डे आसता इथे. एक्टोबस कित म्हणटाय तेका. चोय life is beautiful in Goa, Baba. That's the reason every day is a good day. Look. आता तेका हांव सोडा कित्याक आतां फ्रेश जालो तो. चोय see this is the life. Hey, bye bye Goa. Look. चोय जोमणी बसलो ते भुतयल्यान पोंवताय चोड. चोय he got a new life. कावळे हाशनी हुये बरी लाईफ. चोय एन्जॉयिंग जाता. चोय वाव. दिस इज कूल मॅन. लुक एट दिस. मुगे चेडू आणल्या सारकी लायक कोता आसलोली पूण ती इस्कला गेले ना. गुड लाईफ बेबी. बाय बाय. एवरी डे इज अ गुड डे सर. चोयला गेलो. थँक यू. दिस इज आवर सी बेनावलीम बीच. लुक असो आहा चोयला. कोण केन्ना चोयल ना तेंका हांव दाखोवया बाबा. दिस इज आवर गोवा. ब्युटिफुल. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण. गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.